हांगसर एक कुल्लीन घास मारले आसा ताका रगत येल रे ओके रगत ताका म्हाका ताका रगत दाखय तू म्हाका कुल्लीन घास हो तिका कितें करपाक करतालो म्हणल्यार तिने तो मोडपाक कितें करपाक करतालो ताका कुल्लीन घास मारलो आनी रगत ताका येयलें आसा मुखार पावले आमी आनी हांगसर आसा एक मासो खंय ना ओके चल तर घालपा मेळटलें पळय तर जेवपा स्टार्ट केलें आसा निवळ बी करून सगळें सिस्टम जालें आसा आनी सुदिना गे नायट स्पीड पळया तुमी हांगसर ताटा इल्लो जाग ना मिठा दवरलें तो तेणे हांगा सॉल्ट घेतल्या तर सगळ्याचो येवकार आसा एक ब्रँड न्यू व्हिडिओचेर आनी आज आमी येयल्ले आसा एक ब्रँड न्यू स्पॉटाचेर ओके सो रात जाली आसा हांगसर 8 जाले म्हाका पळोवपाक शकता हांगसर सगळे सिस्टम सगळे आनी आकाश न्यू येयला आसा तसोच ग्रंथीक जॉइन जाले आसा तेगे मातशी एग्जाम आसलेली आनी एग्जाम जाली आसा स्वयं थंय आसा आनी राजदीप आनी स्वप्नील आनी तसोच सुदेन ओके सो आमी येयले आसा एक न्यू स्पॉटाचेर आनी आमी केन्ना येयलो हांगा फर्स्ट टायम येयलो आसा आनी जे जाग्यार आमी पावलो ना त्या जाग्यार भरपूर कमी लोक पावले आसतलो ओके सो पळोवया आमकां आमी स्पेशली कुल्ले आमी म्हणटा तशें करून आनी नुस्तें बीन पळोवया एका खालो काटवूय सगळी मोठी चंपल सोडे रे शीट फर्स्ट टाइम स्टार्ट केलो आसा हांगसर पांया म्हाका कोणा कोण घास मारतो हा जो तुमकां दाखयता हांव खंय खंय पडल्या कोणा खबर आवय ह्यो ज्यो भुंयो आसा पळय न्ही ब्लॅक कलर त्यो सामक्यो डेंजर त्यो ओके सो पावले आसा आमी उदक पळया तुमी आनी खंयच्यान वचपा तें बी कांय खबर ना सॉर्ट आउट करता तुमकां दाखयता हांगसर उरला बरें उरला हांगसर एक कुल्ली उरल्या 2 कुल्ली उरल्या आसा आतां खबर ना राजदीप सोडटा काय म्हणून बट हांगसर एक कुल्ली आसा तुमी पळोवपाक शकता ओके सो तिका वार घालून त्या वटेच्यान प्रेस केल्या आसा आमी आनी ती आतां भायर येता अशी ओके हांगात घालना ती जर वचत ती धर आत्मा ओके बरें सायडा बेस्ट सायडा हांगसर आनी एक कुल्ली दिश्टी पडली आसा तिका परत वार लावन प्रेस करतले राव आसा मरे ओके सो पळया उरता जाल्यार लागीं वचपाक लागीं तर गेले जाल्यार ती वचपाक शकता भितर गेली फाटल्यान चलो एक बराबर पळया बरो सायजीचो आं ओके तो काम तमाम हाड रे तेका मुखाल्ल्यान मुखाल तो कानो ते तेड आसपा तो मुखाल्ल्यान यो ओके सो तुमकां दाखयता दिश्टी पड खबर ना पळय हो मासो बरें काडटा चलो मार तुका तेडच्यान फाटच्यान मार घाल तसो उरपा ना तो हय तशें घाल मार काड मार घे थांब यो लाकडाचेर नाका फाटल्याच्यान वार 5 लायल्या बरो चूक करून बेगीन पांय धर थंय खडच्यान हांगसर लायव्ह तुमकां दाखयता परत एक फावटी खजूकूं नाका फाटल्याच्यान घाल आतां फाटल्याच्यान घाल तशी घाल हो का घाल ओके सो हांगसर मातसो उरला भितर गेलो आसा पूण तो केन्ना वचपाक शकता ओके सो भितर उरलो हा कोळी लाकूड उरला ओके सोड नाका तर हांगसर लायव्ह मासा परत एक फावटी मेळो आसा दाखयता तुका मासो धरले आसा मासो येयले आमी कुल्ल्या बट मासो मेळो मार एक फावटी तितली ह्यूज सायज ना बट बरो सायजीचो आहा बरो सायजीचो ओके तो काम तमाम हाड रे तेका फर्स्ट ट्रेनी उद्घाटन केले माशान
ओके ती आज धरता माश्याक सायज पळया बरी सायज आहा. ओके सो चड मोठ्यान बी सांगपाक कोता येना बिकॉज हानी आसपाक शकता ते. तुमकां दाखयता मासो. ओके मासो मेळ्ळा आमकां. तर आमकां मासो फायनली मेळ्ळो आसा. आनी मासो मेळ्ळो म्हणटा खबर ना मातशें हें चड मेळटा अशें म्हणल्यार अशें चड म्हणल्यार तशें चड न्हू बट मेळटा खंय वयतली. आनी आतां आमी स्पेशली वयतले कुल्ल्या कुल्ली पळोवया. कुल्ली आमकां एक 4 मेळ्ळे दिसता म्हाका. ओके सो आनी आतां आमी वयचे आहा मुखार कुल्ली मेळपा जाग्यार बट आमी भोंवल्या थंय आमकां 4-5 मेळ्ळे आमकां. तेजे मुखार वयतले पळया कुल्ली मोठी आसा बरी सायजीची आहा आनी सारक्यो ब्लॅक सारक्यो. आनी हाता कुल्ली ज्यो आसा त्यो भरल्यो उरता म्हणल्यार मास चड आसता. आनी मागीर ज्यो कुल्ली जाता पळय पावसा बीन तितून कितें जाता की ती आपली एग्स जे आसा पळय ती लायतात आनी ते मातशी पोकळ जाता. ओके म्हळ्यार मास कमी जाता. ताका लागून आतांच्यो कुल्ली आसा त्यो बऱ्यो आसता आनी त्यो आमी धरपाक स्पेशली आसा. फुल्ली सारको न्यू स्पॉट आमी केन्ना हांगा भोंवलेत ना आनी येयले आसा. आनी तितून आमकां मास मेळ्ळो आनी तशेंच कुल्ली मेळटा. सोपिलान घातली ती आतां वार घातला पळय उरली जाल्यार खबर ना म्हाका आसा. ओके सो डीप आसा कुल्ली डीप आसा. तर राजीवान फायनली कुल्ली प्रेस करून दवरले आसा. सब्दला आपयले आसा तेणी मोठी रे मोठी आहा. राजीव म्हणतो प्रोफेशनल जाला का उदळ तिणें 2-3 फावटी मिस्टेक केली बट आमी तेका भायर उडोवपाक शकना बिकॉज ही इज व्हेरी इम्पॉर्टंट पर्सन टू अस. सो हांगसर आसा कुल्ली माती पोको करपाक पडटा पळया तुमी. ओके हांगसर कोण लागता रे हितून भितर आहा तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता हांव. तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता जाता तितलें पळया. सो हितून भितर आसा कुल्ली पळया कितें आसा ती दिसती कोण सद्या ती आसा आसा मारीत मातसो येयली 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 येयली. ओके मातशें धुवती का पळया तुमी धुवन दाखयता. सो मातशें उदक मार ग्लावज घे रे मातशी उदक मारून निवळ करून दाखयता तुमकां. ओके मातशें धुवा मेळटा जाल्यार पळय. ओके सायज पळया तिका आनी तिका रॅप लागलो आसा. दोंगट पावरफूल मरे बरी सायजीची मोठी का मोठी पळय आनी काय आसा तिका मोड राजीव तूं मोड ती मागीर धुवया घरा कडेन असं रे. ओके एक मोठा सध्या तरी परत एक फावट स्ट्रगल पळया तुमी हांगसर स्वयंमान इस्ट्रेन धरले आसा आनी हांगसर फोडून सामकें जालो राज. ए बाबा तितू भितर बी आसा खंय आसूं ही मोठी आसा खंय न्हू हांगसर मोठी आसा म्हणटा ते पळया दाखोवपा मेळटा दाखयता तुमकां कशें दाखोवपा मेळटा पळया. उरलं मरे हेजे सगळे काड रे माती काड सगळी काड सगळी बरी तुमी दाखयता कसो त्या बऱ्या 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 दू अरे सगळे एक बाबा मुखार वचना का दाखय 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 रे दाखय रे दाखय रे दाखय राजदीप राजदीप कुल्ल्या स्पेशलिस्ट. तू कितें करतालो बाबा तो स्टायल करपाक करतालो ते घास मारलो स्टायल बी रे का मुखार या मुखार हांगसर एक कुल्लीन घास मारले आसा दाखय रगत रे. ओके रगत दाखय म्हाका दाखय रगत दाखय दाखय तूं म्हाका कुल्लीन घास हो तिका कितें करपाक करतालो म्हणल्यार तिका मोडपाक कितें करपाक करतालो तेका कुल्लीन घास मारलो आनी रगत ताका येयलें आसा. भाई मोड रे हय मागीर ती फूल आहा रणदीप कुल्ली मातशी मोड हात फूल आसा. ओके सो राजीबा रगत दाखय सारकेंच पळया रगत येयलें आसा. हांगसर एक कुल्ली आसा सामकी डीप आसा आनी हेका बोट हेगे दुखता सामकी डीप कुल्ली आसा वार फूल भितर गेला आसा आनी आसा तो सायज पळय न्हू तिका वर्थ आसा वरती आसा ती पूण इतली डीप आहा की ती कशी काडपा म्हणून खबर ना. ए भितर रे तो खतरो काडल्या पुरो तो आयल्यान काडचे पयलीं आयल्यान काडल्या पुरो वतले तुमकां दाखयता हांव सगळें. ओके सगळें तुमकां दाखयता तुमी फक्त व्हिडिओ फुल्ल पळया आनी लायक करा व्हिडिओ आनी तसोच कमेंट बी करून सांगा एक बरोसो म्हाका कुल्ली सायज देवाशान बरो दिसता म्हाका आनी तसोच चॅनल सबस्क्रायबींग करा. ओके सो सबस्क्रायबर थोडे वता म्हाका म्हणल्यार अशें आमचे गोल सो आमी गोल अजून सेट केला ना बट करया मागीर आनी तो व्हिडिओ शेअर बीन करा तुमकां असली कॉन्टेंट आनी कुल्ली सायज दाखयता
एक फाटी येऊन खरे दोकरे तो पावरफुल असा तुमकां दाखयता मातसो दाखयता. बॅड लक ती चड डीप आसलेली बट तिची सायज आसा पळय न्हू देवाच्या आतां इतली मोठी आसली बट ती गेली. शीट ती वचपाक मेळना म्हणटालो पूण भितरल्यान खंय थंय आसतना रे सायडीच्यान. शीट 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 दिसावली जाल्यार असो खोडून काडटाले तो म्हणून आमी. बट मुखार वयता आमी. बॅड लक सद्या तरी आमकां बॅड लक जालें. मोठी जी कुल्ली आसली पळय तुमकां दाखयली ती गेली ती तुमकां दाखोवपाक मेळना म्हाका बट चड डीप आसलेली. आनी ते मातशी सेपरेट करा मोळी आनी नुस्तें वळपाना. ओके सो ते मातशें सेपरेट करपाक लायला हांवें. आनी ती कुल्ली आमकां मेळना बॅड लक जालें. मोठी आसलेली सायज धोक्याची सायज ती मोठी सारकी. ओके सो आनी आतां आमी सेपरेट करता तें आनी मुखार वयता. आनी हांवें ताका सांगलां आनी 10 कुल्ली तो धरपाक जाय म्हणून बिकॉज बंदोबस्त जावपाक म्हणून कित्याक तो माश्याची भेट घाल न्हू त्या भेटीचें कळना कितली जाल ती कुल्ल्यो. सो तेका सेपरेट करपाक बी लायला. ओके मुखार म्हणल्यार मान पळयतले आनी कितें मेळटलें पळय. आनी कुल्ली थोडी बोट सायज सॉलिड आहा पावर सायजीची आहा. आनी आतां अशें दिसता की ह्या प्लेसीर परत येवचें परत येतले आमी. मातसो पावस येयलो बिकॉज हांगसर पावस ना अजून म्हणल्यार. ओके सो मुखार वयता. मुखार पळोवया आमकां कुल्ली मेळटा दाखयता तुमकां रोखडोच. मुखार पावले आसा आनी स्वयं म्हणटा कितें म्हणटा रे तूं सेलुना कितें म्हणटा तूं आतां सांग. मेसेज दी सेलुना मेसेज दी यो. आं तूं आसतलो सेलुना हें केन्ना तूं. तुमी पळोवपाक शकता हें आसा राव फ्लॅश ऑन करता. तर तुमी पळोवपाक शकता हें आसा बेबीज ऑफ द फ्रॉग. ओके सो कितले ते पळया हांगसून गाडी स्टार्ट जाली आसा सामकी वयर पावता म्हणल्यार इतल्या तर. आनी सगळें खूब मेळ्ळें आमकां. तें आनी बाबा सोड तांकां पळय कितले फ्रॉग्स आहा सगळे. हे आमी जस्ट पळोवपाचे. आमच्या मुखारच थंयसर एक काटाळ घातलेली आनी तुमी पळोवपाक शकता वाळे हांगसर. वाळे पळया तुमी. आनी कितें म्हणटा नुस्तें लागलें मरे पाव लागलें न्हू जबरदस्त हांगसर. ओके सो हांगसर तुमी पळया कुल्ली आनी वाळी बरी आहा मरे. कुल्ली म्हणल्या मरे घास मारतल्यो बरें लागला मोळया बरी आहा. ओके तुमी पळोवपाक शकता हांगसर. आनी ह्यो आमच्यो कुल्ल्यो आमचे बंदोबस्त सद्या सगळं बरें जालें आमगेलो. हॅपी सगळे हॅपी. ओके तर आतां आमी सद्या वयर येयले आसा आनी तुमी पळया हांकां सिस्टम सगळें हांगा वचपाक रेडी. आनी तेवूय मेळ आमकां जे काटाळ मुखार घातले पळय न्हू ते सगळे आमचे हांगसर तांकां नुस्तें बी मेळ्ळा. ओके दोळ्यांनी पडले मागेले आनी कुल्ली दाखयता कितल्यो मेळटा आमगेल्यो कुल्ली पळय हांगसर. अशी तुमकां कळपाना पिशवी मोठी आसा घरा कडेन तुमकां सगळें दाखयता निवळ करता सगळें कळटा न्हू. ओके सो आतां आमी टायम 9:30 जाल्ले आसा आनी सगळें निवळ करपाक बी जाय. ओके सो आनी रांदता म्हळ्यार टायम बी जातलो. सो आतां आमी वयर चडटा घरा कडेन वयता आनी तुमकां प्रोसेसींग सगळें सिस्टम प्रोसेसींग खबर आसतलें. मागीर व्हिडिओ पळय सगळ्यांक खबर आहा कुल्ली आमी कशें निवळ करता आनी कितें करता तें. सो तुमकां डायरेक्ट मेळ्ळ्यार सोंपलें की. ओके सो डायरेक्ट मेळ्ळ्या थंय. सद्या आमी घर पावले आसा आनी घर पावोन सारकें मातशें आतां पावतय आसा आनी कुल्ली आमी आतां निवळ करतले. आनी तसोच राजदीप बसले आसा तुमकां राजदीप दाखयता मातसो एक्सपर्ट आमगेलो. सो हांगसर तुमी पळया माश्याचें सिस्टम करप चालू आसा. राजदीप हांगसर बसले आसा आनी तो मारतलो पोस्तां सामकी पोस्तां. एक मेळ आमी माश्यां गेले कुल्ल्या गेल्ले आमगेल्यो. चड ना आमी फर्स्ट केल्ले आनी इतली कुल्ली आमकां पुरती आमकां एक. ओके सो चिकोल तें तसो सगळें आमी चिकोल बी निवळ करतले. सायज पळय तेजी बरी सायज सगळ्यो कुल्ली आसा पळय न्हू बरी सायजीच्यो. विचून दाखयता तुमकां हांव बट खंयचे पळयता पळय ते ओके सायज मिडियम सायज अशें करून मोठी सायजीच्यो आहा. ओके सो आमी निवळ करता आतां. राजदीप थंय बसलो आसा मातसो निवळ करता तेजी फ्राय मारता आनी कुल्ल्याची चिली. तर जेवपाक स्टार्ट केलें आसा निवळ बी करून सगळें सिस्टम जालें आसा आनी सुदिनागे नायट स्पीड पळया तुमी हांगसर ताटा येयलो जाग ना मिठा दवरले तो हे तेणें हांगा सॉल्ट घेतल्या. कितें जालां सिस्टम एवरीडे आनी आनी रांदीक बो न्हिदा आहा आजुनी उठोना न्हिदा आहा तें खबर सुद्दां तेगे प्लेट खंयची ती. वो पिंटे हांगसर
मागीर ताटाक जर इल्लो रायस घेतला चड इले खंय रे म्हाका वाडूच ना कोणी तुगे शीत काबार पळय काबार करून परत हांव न्हिदलो ओके आनी हांगसर IPL चालू आहा आमी जेवतले सिस्टमॅटीक आमचो मासो फ्राय सारको पावरफूल केल्लो आसा मासो आसा तशीच चिली तोंड दाखयता आपल्याले चिली कोणी गेला केल्लो तुवें केल्लो कोण चिणी ओके सो आमी जेवता आतां आमी जेवतले आनी हांगसर पळया तुमी स्वयंपाक स्टार्ट केले आसा तसोच राजदीप आहा स्वप्नील आहा ग्रंथिकान सुदीन आनी तुमी रायस पीठ पळया आमची दोको पळया हेजो पावरफूल दोको आसा मोठो ओके सो मोठो दोको आनी हांगसर आमचो मासो बीन तसो आसा आनी हांगसर आतां आमी जेवता कशें जाला पावर स्वयंपाक मिशी बिरी आतां व्हड जालो तो चड पळटूक आतां आनी हांगसर आमी जेवता आतां सिस्टमॅटीक रात जाले आसा ताटाक मासना मरे ताट मास ना एक मास दिल ना रे कोण मास एक मास दिता सोंपतील आतां हे ओके आनी हांगसर IPL चालू आसा स्टार्ट तर आमचे सध्या तरी जेवण जालें आसा आनी एक नंबर जेवण जाल्लें सो सिस्टमॅटीक जालें आमगेलें टायम बरो लेट जालो आसा सो आतां आमी जेवण जालें आमगेलें तुमकां मेळटा हांव न्यू व्हिडियोचेर आनी व्हिडियोचेर लायक करा कमेंट करा शेअर करा तशेंच सबस्क्रायब करा ओके सो एक नंबर सिस्टम जालें आमगे तुमकां मेळटा हांव न्यू व्हिडियोचेर सो मेळ्या रोखडेंच